आतंकाचो फैलाव जाता न्ही, सो परत एकदां आमकां क्वॉरंटायन सेंटर रेडी करचें पडटलें दिसता तुमकां की असो एक विशय आसा. पूण आज मॅक्झिमम जे कोवीड 19 पॉझिटीव जे पेशंट जे आसात ते होम आयसोलेशना खातीर प्रिफर करतात. घडये कारणां वेगळीं वेगळीं आसपाक शकतात. एक वेळ असो आशिल्लो की कोवीड म्हणलं त्या बराबर खुबश्यो एक लोकांच्या मना भितर एक भिरांकूळ उपस्थित जाल्ली आशिल्ली. आज तो थोडोसो म्हणजे वॅक्सिनेशन सुरू आसात लार्ज स्केलीचेर, सबंद गोंयान भितर वॅक्सिनेशन सुरू आसात. म्हज्या मतदारसंघातले प्रत्येक विलेज पंचायत हेल्थ सेंटर आसात पूण सगळ्यांक लागीं तांकां वॅक्सिनेशन डोस घेवपा खातीर आमी प्रत्येक हॉल आज ऑक्युपाय केल्ले आसात. पिरोळा आमचो विलेज पंचायत पिरोळान आमचें लसीकरण जाल्लें आसात, बोमा जाल्लें आसात, फाल्यां आमचें सावयवेरें जाल्लें आसात, केरी जाल्लें आसात. अशें जे जाग्याचेर आमचे पी एच सी लागीं ना थंय आमी हें सगळें कांय गोश्टी केल्ले आसात. आनी एकंदरीत फोंडा तालुक्याचो जेन्ना आमी कोरोनाचे पार्श्वभुमीचेर आमी विचार करता आसतना घडये जर गरज जर पडलें जाल्यार कोवीड सेंटर परत एकदां आमी एक्टीव करपाचो आमचे तयारी नासतले. पूण म्हाका दिसता एक्टीव करपाचें कारण जशी डिमांड जर आसलो जाल्यार आमचें ऑलरेडी सेटअप आसा. फक्त एकूच गोश्ट कडेन जावपाक शकतले की आमची गोवा इंजिनियरींग जी कॉलेज जी आसा, म्हणजे आय आय टी कॉलेज जी आसा तातूंत भितर एखादें अजून आमी सगळें आतां वेकेट केल्लें आसात. तातूंत भितर आमी कॉलेजीचे भुरगे आतां येवपाक लागिल्ले आसात. हो सरकार योग्य तरेचो निर्णय घेतलो पूण डेफिनेटली हांव ह्या माध्यमांतल्यान सबंद गोंयच्या लोकांक आनी खास करून म्हज्या पुणे महालांतल्या अंत्रुज महालांतल्या सगळ्यांक सांगूंक सोदतां की आपली जिवाची कुयदाद आपूण घेवप, वॅक्सिनेशन्स तुमी घेवचें जाणे करून कोणाक त्रास जावचो न्ही, तुमच्या स्वताच्या बरोबर दुसऱ्यांचो जीव तुमी सांबाळचो. इतलेंच म्हजे ह्या सगळ्या कडेन आसा. सरकार माध्यमाचेर खुबशे रुमर्स चलतात लॉकडावन आयज जातले फाल्यां जातले, पूण लॉकडावनाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी विचार करता आसतना म्हजें तरी वैयक्तीक मत जावन आसा लॉकडावन इज नॉट अ सोल्युशन. आमी फाटले प्रॅक्टिकली आमी ऑन ग्रावंडार आशिल्ले तेजे वेळार लॉकडावनाची कितले डिफिकल्टी जाता हें आमी पळयलेले आसात. आतां लोकांनी स्वता लॉकडावन करप हें घेवन हें खूब म्हत्वाचें आसा. जितले कामां खातीर तुमी भायर सरतले तितलेच कामांक तुमी भायर करून ते भितर येवचे, घरांत येवचे आनी सगळ्यांची भलायकी सांबाळची. इतलेंच ह्या वेळाचेर हांव समस्त गोंयकारांक उलो मारतां.